बाय अलायन्स पार्टनर काँग्रेस. गोंयच्या लोकांचे एस्पिरेशन आसा की युनायटेड ऑपोजिशन आसचें. भारतीय जनता पार्टीची 32% मतां घेवन 32% वोट पर्संटेजान जिखता आनी जे 67 or 68% वोट जे भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान पडटा ते कॉन्सॉलिडेट जावन करप्शनाचो जर नाश करतलो जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक हरयतले जाल्यार अलायन्स आसचें हे प्रत्येक गोंयकारांचें एस्पिरेशन आसा. पीपल ऑफ गोवा वॉन्ट दॅट इंडिया अलायन्स आणि ते एस्पिरेशन आमी साऊथ गोवा जेन्ना आमी कलेक्टिवली इलेक्शन लढले आणि कॅप्टन विर्यातो जिखून आयलो तातूंत तुवें आम आदमी पार्टीन एक सॅक्रिफायस करून आम आदमी पार्टीन काम करून आम आदमी पार्टीन कंप्लिटली आपले फूल टीम डेडिकेटेड कामाक लावन तांकां जिखोवपाक आमचो हातभार आसा. आमचो वेंजी बाब बाणावलेन जेन्ना MLA आसा तेन्ना काँग्रेस पक्षान थंय मिटींग घेवप दॅट इज नॉट अ प्रॉब्लेम. एवरी पार्टी हॅज अ रायट टू हॅव अ मिटींग इन एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. बट अशा प्रकारचे जे स्टेटमेंट जे करता it is not good for alliance. Of course, we have taken a press conference some time back as alliance partners. We strongly believe that our India alliance is intact. आमकां अशें दिसता खंय तरी की काँग्रेस पक्षांत कांय लोक अशे आसात जांकां हे अलायन्स तुटिल्ले जाय आनी दे आर एक्टिंग एज एजंट्स ऑफ द रुलींग. आतां ते कोण आनी कशें आसता ते म्हाका दिसता काँग्रेस पक्षान स्वता इन्व्हेस्टिगेट करचें पडटलें. प्रोबेबली शी वॉज नॉट इन्फॉर्म्ड वॉट इज द रियल स्टेटस ऑफ गोवा and hard work that alliance partners put in for the victory of Captain Viriato. जे alliance आसा ते आमच्या मनान आमच्या काळजान आणि आमी ज्या तरेन फुडें सरता तातूंत वी आर सेयिंग दॅट इट इज एब्सोल्युटली इंटॅक्ट. इंडिया अलायन्स वील गो अहेड अँड फायट इलेक्शन्स इन गोवा एज इंडिया अलायन्स. हो स्टेटमेंट बाब युरी हू इज लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा ताणें केलो आनी जॉयंट प्रेस कॉन्फरन्सान केल्लो. तांचे राहुल गांधीनी स्टेटमेंट केला की फुडें इंडिया अलायन्स म्हणून सगळी इलेक्शनां एकत्रीत लढतले. अशें आसतना अशा प्रकारचे स्टेटमेंट करप इज प्रॉबेबली मिसगायडेड स्टेटमेंट बाय प्रॉबेबली समबडी फ्रॉम द काँग्रेस पार्टी इटसेल्फ who I strongly believe could be the agents of Bharatiya Janata Party in that party. I think it is time Congress introspects and retrospects on what is there. I am not mincing words here. Let them tell people of Goa, let them tell us, and let them tell everyone around whether India Alliance is going to be there intact till 2027 or this kind of disturbing statements come up. So, we don't want Congress के office आज जो मुद्दो आसा मुख्य मुद्दो आसा तो आसा जॉब स्कॅमाचो. तो आमी कलेक्टिवली घेतला. गोंयच्या गोंयचो प्रत्येक जो प्रश्न आसा we are duty bound to take that issue collectively with all the opposition, which we are doing. But as alliance partners, we deserve respect, and as alliance partners, absolute respect coming from the alliance partner is necessary, and absolute trust coming from alliance partner is necessary. आणि तो जर ट्रस्ट फॅक्टर खंय तरी काँग्रेस पक्षातले कांय लोक जर तो ट्रस्ट तोडपाक सोदता जाल्यार काँग्रेस पक्ष जबाबदार आसतलो भारतीय जनता पार्टीक परत निवडून हाडपाक in 2027. and not the if united opposition it is not understood by काँग्रेस पक्ष. महाराष्ट्रान कितें आमी घडलां तें पळयलां, आमी हरियाणान कितें घडलां तें पळयलां. ताची जर रिपिटेशन गोंयान जायत जाल्यार गोंयकार आमकां माफ करचो ना. इट वील बी माय झील, इट इज माय झेस्ट एज अ पार्टी प्रेसिडेंट to make the alliance very strong, and we are working towards making it strong. आयची press conference सुद्धा आम्ही त्यात निमतान घेतली. In spite of the statement which came yesterday, I have taken this press conference, but I will send a very clear message to our alliance partners की जर फकाणां करपाचें आसा जाल्यार तुमी you are entitled to do it because of whatever reasons that you want to do it. पण आमकां we strongly believe when it comes to Congress MLAs that they are all together with our MLAs. But party भितर काय पदाधिकारी जे आसा they are the reason why this confusion is happening. I am going to call for official meeting of alliance partners by end of coming week. It is going to be official. I will inform you that Aam Aadmi Party has called for a meeting of the opposition MLAs together. Congress, Goa Forward आणि Aam Aadmi Party along with their party presidents or any office bearer, and we will give you entire details. I again reiterate, परत एकदा सांगू सोदता, alliance is intact. Aspiration of people of Goa
वी विल नॉट डिस्ट्रॉय इट. आनी जर गरज पडली, जर कोणाकूय दिसता आसत की अशें करून आमी भारतीय जनता पार्टीक परत जिखोवन दिवकूच जाय, जाल्यार एज द पार्टी प्रेसिडेंट आय विल मेक अ स्टेटमेंट. वी विल नॉट हेजिटेट to create a front in state of Goa to fight corrupt Bharatiya Janata Party. If need be, we will ally with anybody who is against Bharatiya Janata Party's corruption and against Bharatiya Janata Party. Karan enough is enough. I think Bharatiya Janata Partyची कातडी इतली दाट जाल्या आज की they are considering and they are trying to divide the opposition. We will not let that happen. We will live up to the aspirations of Goa and Goans, and we will see to it that Bharatiya Janata Party is defeated in 2027. सर तो तुम्ही म्हणता की दोन पार्टी काँग्रेसीचे जे आहा पळय बीजेपीक हे म्हण काम करता एजंट म्हणून तुम्ही काँग्रेसीचे थोडे आहात. ही उतरां हांवें वापरूं ना. आय एम सेइंग देर आर सम पीपल इन काँग्रेस पक्ष जांकां एक हे आसा की हे खंय तरी अलायन्स उरचें न्ही म्हणून. सी इट इज बट नॅचरल. आमकांय सॅक्रिफायसीस करच्यो पडटल्यो. आज गोंयांत 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ज्यो 40 आमी लढले आनी तेय लढले. फाल्यां तांचे जे बूथ आसा, आमचेय बूथ आसा, आमचे जे असेंब्ली लिडर्स आसा तांकांय दिसतले की वाय शूड वी गिव अप आवर सीट टू काँग्रेस और वाय शूड काँग्रेस गिव अप देयर सीट टू अस. बट इन अलायन्साचो जो धर्म आसा, इट इज नेसेसरी that you make those sacrifices. We made that sacrifice by giving up South Goa seat, MP seat, after announcing it large-heartedly. I was not well when I left and met Congress party meetings only with my consent of my leadership, and we decided in the larger interest of Goa and Goans, we will unitedly fight these elections. And the result कितें जालो? Result असो जालो की Captain Viriato is today MP. He won by margin of 15,000. आमी oppositionan जर राविल्ले आणि candidate घाल्लो जाल्यार डू यू थिंक पीपल वूड हॅव ट्रस्टेड अस, गोवन्स वूड हॅव ट्रस्टेड अस की टू डिफीट भारतीय जनता पार्टी? गोंयचो ट्रस्ट गोंयकारांनी आमचेर दवरला ऑन ऑपोजिशन दॅट वी वील फायट टुगेदर अगेन्स्ट करप्ट बीजेपी. आनी तो जर जो ट्रस्ट आमचो आमी गोंयकारां कडेन ब्रेक करपाक दिवचे ना. आनी तातूंत भितर खंयचोय पक्ष जर म्हणटा की वील गो इंडिपेंडंटली, दे आर फ्री टू डू इट and interfere in each other's constituencies. They are free to do it. We will not do it. We will tie up with all similar like-minded opposition parties, including local parties, or maybe create another local front to fight alongside us these elections and defeat Bharatiya Janata Party. काँग्रेस अलायन्स तोडपाक सोदता अशें तुमकां दिसता? अशें हांव म्हणना. आज काँग्रेस तशें आशिल्लें आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवची काँग्रेसचो अध्यक्ष काँग्रेसा भितर आय थिंक तो प्रश्न तुवें ताका विचारपाक ना जाय. तुम्ही कारण आमी हांव परत एकदां सांगता एज पार्टी प्रेसिडेंट आय एम ड्युटी बाउंड to repose the faith of Goa in united opposition. सर तुम्ही काँग्रेसीन दोन पार्ट्या म्हणटा, एक लेजिस्लेटिव्ह पार्टी आणि एक पॉलिटिकल पार्टी, अशा दोन पार्ट्यो जाल्या म्हणटा तुम्ही? आसूंक शकता पळय तांचे इंटरनल डिस्प्यूट. आय एम नॉट गिविंग यू फूड फॉर एंटायर प्रेस कॉन्फरन्स. वॉट आय एम टेलिंग यू इज व्हेरी क्लियर. आय एम टेलिंग यू वन थिंग व्हेरी क्लियरली इज मॅथमॅटिक्स चड शिकची गरज ना. हें कळपाक की 67% जो वोट भारतीय जनता पार्टी विरोधान जाता तो कॉन्सॉलिडेट जर जातलो जाल्यार कितें करचें पडटलें? काय 67% 15-20% करून आमी नावेलीन तें पळयलां. नावेलीन तो तुयेकार जिखलो कित्याक कलेक्टीव वोट्स आर 70%, नॉट इवन मोर दॅन 30% कलेक्टीव वोट्स. आनी 30% वोटान वेन पीपल ऑफ नावेलीम डिडंट वॉन्ट हिम एज एन MLA, ही स्टील वन. वाय डीड ही विन? सिमिलर इज अ सिच्युएशन. 70 मतांनी फोंड्या जिखलो, चीफ मिनिस्टर 700 मतांनी जिखलो. फक्त बाबूश मनसरात पणजे पडपाचो गॅरंटेड आनी पडपाकूय शकता फुडें, अशी परिस्थिती आसा. आज सगळ्याक आज हे कळपाक जर आज आमचे ऑपोजिशन एकठांय रावन हे कळपाची जर बुद्धी ना जाल्यार हाच्या बद्दल आमी तांकां आनी शिकवण्यो दिवच्यो ना. वी वील गो विथ पीपल ऑफ गोवा. वी वील सी टू इट दॅट Goans stand together with us, united opposition in some form or the other, and take this ahead as united opposition election in 2027. हांव प्रत्येक गोंयकाराक बांदील आसा to keep this word to every Goan that Aam Aadmi Party will never compromise anything for the sake of anything in this world. We are duty bound to every Goan, and we are going to stay trusted with the Goan, and we request them to trust us. We are requesting them, we are not demanding. We request them to trust us because आज आमी विषय घेता न भिता आमी जे गोंयचे विषय घेता ते विषय इत्याक अशा खातीर घेता कारण खंय तरी आवाज ऑपोजिशनाचो दाखोवचो प्रयत्न चालू आसता. तुम्ही म्हणटात हे सगळे जे प्रकरण आसा आनी इंडिया इलेक्शन हाची तुम्ही खूप एफर्ट घेतात म्हणटात, जाल्यार हो जो एफर्ट आसा तो जे भायल्यान लिडर्स येतात काँग्रेसीचे म्हणत तेंचे कडेन पावना सो दिसता तुमकां?
न्ही म्हाका दिसता न्ही दिल्ली जर म्हजो एक लिडर आसा ताका गोंयची परिस्थिती सांगपाची जबाबदारी म्हजी आसता आनी वी व्हेरी क्लियरली टेल देम वॉट इज द स्टेटस ऑफ गोवा. जेन्ना हें कम्युनिकेशन सारकें जायना टू द टॉप लिडरशीप दे डोंट नो वॉट इज द ग्रावंड रियालिटी. खंय कितें चल्लां, खंय कोण कितें आसा, खंय कशें कोण मेळून कशे प्रश्न घेता. हाजो अर्थ लोकल लिडरशीप ऑफ काँग्रेस हॅज प्रॉबेबली मिसकम्युनिकेटेड what was discussed by legislative wing of Congress or the earlier meetings that we have had with Congress party, including with the president Amit Patkar ashillo म्हज्या बरोबर when I had meeting with Manikrao Thakre. Was he telling me lies? Did they use me and throw me, our party, आमी टिश्यू पेपर न्ही. ज्यो गजाली थंय उलयल्ल्यो त्यो गजाली अशें आशिल्ले की दीस अलायन्स इज नॉट जस्ट फॉर लोकसभा, दीस अलायन्स इज गोइंग टू बी फॉर ऑल फ्युचर इलेक्शन्स ऑफ गोवा. आणि वाय विथ दीस इलेक्शन, वाय डीड वी मेक दीस सॅक्रिफायस फॉर पीपल ऑफ गोवा. आज गोंयच्या प्रत्येक गोंयकाराचो एस्पिरेशन आसा की युनायटेडली ऑपोजिशन हे भारतीय जनता पार्टीक हरोवपाक जाय. आज आमी झगडत रावले जाल्यार फाल्यां भारतीय जनता पार्टी खूश मरे आनी ते सांगताय. आज ते गिरिराजाचो ट्वीट पळय. What is it? He is trying to tell, he is going to put fuel in fire. We are not going to let that happen. Just because of certain few people in any party, we will not let aspirations of Goa die. आम्ही टिश्यू पेपर न्ही आणि we will not allow आम आदमी पार्टी to be used as tissue paper. आमचे दोन्ही आमदार जे आसा वेन्झी आणि क्रूज आर डुईंग वंडरफुली एक्सलंट जॉब. इलेक्शन लढचे पडले दुसऱ्या पार्टी विरुद्ध जाल्यार ते निवडून येतले हाची खात्री लोक तांकां दिता. So we don't need to worry about they winning this election, even if we fight this election against Congress. But alliance is for interest of Goa, and alliance has to stay for interest of Goa. And in 2027 जर alliance जे आसा ते उरले ना जाल्यार I assure you today that we will see to it that we will form a front which will defeat Bharatiya Janata Party. That's a word to every Goan. तुम्ही म्हणता एक तरी आमच्या वांगडा आसा नाल्यार आमच्या अगेन्स्ट आसा म्हणटा तुम्ही. आमकां कळपाक जाय. देर इज नो सर, सी देर इज नो ग्रे एरिया इन अलायन्सीस. फ्रेंडशिपान म्हणटा ती ग्रे एरिया नासता. हांव आनी तूं फ्रेंड आसा जाल्यार तुवें म्हाका तुज्या मनान आसा, काळजान आसा, तकलेन आसा सरळ सांगपाक जाय. तुज्या मनान एक, काळजान एक, तोंडान एक अशें जावपाक जायना. आमी तें करना. एज फ्रेंड वी हॅव केप्ट आवर वर्ड. आमी मनांतल्यान, काळजांतल्यान, तकलेंतल्यान, आमच्या उतरांतल्यान आनी आमच्या हार्ड वर्कांतल्यान अलायन्सा खातीर काम केलां. फाटल्यान आमच्या जर कितें घडटा आसत आफ्टर द जॉब इज डन देन इट इज नॉट हेल्दी इन टर्म्स ऑफ फ्रेंडशीप एंड अलायन्सीस, विच इज वॉट वी आर सेईंग की हे क्लियर कट जावपाक जाय. आय विल कॉल फॉर अ मिटींग एंड आय रिक्वेस्ट द अदर पार्टीज टू कम एंड जॉइन फॉर दॅट मिटींग सो दॅट आमकांय क्लॅरिटी येतली. नाल्यार उगीच उदक घालत रावले आनी पळयत जाल्यार झाड मेलां अशें जावपाक जायना. झाड वाडपाक जाय अलायन्साचें एंड वी हॅव डन आवर बीट टू डू इट. इफ समबडी वॉन्ट्स टू कट इट then it is not the party which is going to do it. It is somebody who has selfish interest in destroying this alliance. Then it has to be dealt with by that particular party. And if better sense does not prevail, we know how to take aspirations of Goan ahead. Aspirations of Goans म्हणटा हे सदांच म्हणटा कारण गोंयकारांक 67% 2/3 गोंयकार्स डोंट वॉन्ट दिस पार्टी BJP in Goa as government. आणि हे आतां तुटतऱ्यो तांकां भारतीय जनता पार्टीक हें सांगन दिसता म्हाका की हे तुमी आतां खिळखिळो वाजोवनाका तो की अलायन्स तुटले म्हणून. अलायन्स तुटपाक आमी दिना. अलायन्स वील फायट 2027 इलेक्शन अगेन्स्ट ऑल ऑफ यू आनी तुमकां डिफीट करतले नांव बदलना जाल्यार. थँक्यू.